हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. देवाक आर्गां, देवाक दिनवास, देवाक स्तुती, देवाक मोहिमा. तो सदांच आमचो देव आसा, कित्याक तो आमचे भितर रावता आनी आमच्या जिवितांत तो चलता हर एक दिसा, हर एका वेळार. आमेन. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Praise you, Holy Spirit. Love you, Holy Spirit. Thank you, Abba Father. Praise you, Abba Father. Love you, Abba Father. ह्या वेळार आमचे दोन्ही हात वयर उबारून अन्य भाशेन आमी देवाक दिन वासुया. लिबिहिनामा शखात्रमा सेहेरे बेशबराहांतिलामा ओब्रिहिनामा शकोरोंतलामा कोरो दिलामा करामांदले लिबित्रमा सहोत्रमा सिहिरी बिशबराबांदलाहांत्रमा सेकेत्रलांदे. ओ थँक यू लॉर्ड जीसस. ह्या दिसापासून आणि ह्या वेळापासून या सोबीत माझ्या भाव बहिणापासून तुका दिन वाचता. ती तुझो मोग करतात धन्या, देखून तुझी उतरां ऐकतात. ती तुझो मोग करतात देखून ती एकठांय जातात तुका वाखाणूंक. तेंच्या कुटुंबापासून, तेंच्या भुरग्यांपासून, तेंच्या वावरापासून तुका दिन वाचता. तुवें आमकां जण एकल्याक ब्लेस केल्या, आशिर्वादान भरलाय. मातेवाचो 4वे स्वर आणि 4थी ओळ आमकां सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 4:4. पूण ताणें असो प्रतिपाळ केलो, पवित्र पुस्तकार आसा ते हे उंड्याच वरवींनूय पूण देवाच्या तोंडांतले भायर सरता त्या त्या उतरां वरवीं मनीस जियेता. मोगाच्या भाव भयणांनो, ज्या वेळार अरण्यान जेजूची परिक्षा, जेजूक ताण येयल्यो, सैतान जेजूक जायते भाशेन नाडूंक त्या सुवातेचेर येयलो आनी तो जेजूक एक एक प्रश्न करूंक लागलो. त्या वेळार एका जाग्यार सोम्यान प्रतिपाळ केला की पवित्र पुस्तकार आसा ते हे उंड्याच वरवींनूय पूण देवाच्या तोंडांतले भायर सरता त्या त्या उतरां वरवीं मनीस येता. म्हाज्या भाव भयणांनो, हे सामर्थ्यशाली उतर आमच्या जिवितांत काम करता, कित्याक खऱ्यांनीच देवाच्या तोंडांतले भायर सरता त्या दर एका उतरा वरवीं मनीस जियेता. आयज आमी कशी जियेता मोगाच्यानो? ही देवाची उतरां आमच्या जिवितांत काम करतात. हे खाण कुडीचें खाण ना मोगाच्यानो, पूण हे खाण आत्मीक खाण जावन आसा. जेजू ख्रिस्त सैतानाक म्हणटा, उंड्या वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतले भायर सरता त्या दर एका उतरा वरवीं मनीस येता. आयज आमकां जीव दिता तो आत्मो, आनी ह्या आत्म्याचें जेवण जावन आसा देवाचें उतर. ह्या आत्म्यांक घटाय मेवता ती देवाच्या उतरा वरवीं, आनी हो आत्मो आमच्या कुडीक जीव दिता. देखून देवाची उतरां सामर्थ्यशाली आसात. देवाची उतरां आमच्या जिवितांत काम करतात, कित्याक ती उतरां देवाच्या तोंडासून भायर सरलेली उतरां आसात, सामर्थ्यशाली देवाच्या तोंडांसून. देखून देवाचें उतर सांगता, जी कोणी उतरां आयकतात आनी पाळतात ती सुभागी, ती देवाची भुरगीं. ह्या उतरां वरवींच मोगाच्यान आयज आमी जियेता. ह्या उतरां वरवींच आयज आमी आसा, कित्याक ही उतरां आमचें जिवीत बांदतात. जशें एक कुडीचें जिवीत आसा तशें एक आत्मीक जिवीत आसा, आनी ह्या उतरां वरवीं आमचो आत्म बली जाता. आनी आमचो आत्म बली जाल्यार आमची कूड पासून बली जाता. देखून हर एक देवाचें उतर हें सामर्थ्यशाली आसा. हर एका देवाच्या उतराक मान दियात, हर एका देवाच्या उतराक फॉलो करात, कित्याक ही उतरां सत आसात, ही उतरां जिवी आसात, ही उतरां जिवी आसात. आनी ज्या वेळार आमी ती आमच्या जिवितांत स्विकारता त्या वेळार ती आमच्या जिवितांत काम करतात. हो हालेलुया. हर एका दिसा हे जिवे उतर आमच्या जिवितांत आसो. उंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतले भायर सरता त्या दर एका उतरा वरवीं मनीस येता. ह्या उतरा वरवीं आमी जियेता, ह्या उतरा वरवींच आमी आसा. कित्याक देवाचें उतर सांगता, सर्ग आनी पृथ्वी नश्ट जातली
पूण देवाची उतरां केन्नाच नश्ट जावची नात, काबार जावची ना ती उतरां। त्या उतरांक मान दिवया, त्या उतरांक फॉलो करूया। जिस दिन में तू ना हो वो दिन ही नहीं, जिस जीवन में तू ना हो जीवन नहीं, जिस दिन में तू ना हो वो दिन ही नहीं, जिस जीवन में तू ना हो जीवन नहीं। जीवन का झरना तू ही है, सच की राह तू ही है। जीवन का झरना तू ही है, सच की राह तू ही है। रिश्तों का जन्म तू ही है, मेरे दिल की खुशी तू ही है। रिश्तों का जन्म तू ही है, मेरे दिल की खुशी तू ही है। जिस दिन में तू ना हो वो दिन ही नहीं, जिस जीवन में तू ना जीवन नहीं, जिस दिन में तू ना हो वो दिन ही नहीं, जिस जीवन में तू ना हो जीवन नहीं। क्षमताएं मेरी तू ही है, ताकत मेरी तू ही है। क्षमताएं मेरी तू ही है, ताकत मेरी तू ही है। रक्षक मेरा तू ही है, हीला मेरा तू ही है। रक्षक मेरा तू ही है, हीला मेरा तू ही है। जिस दिन में तू ना हो वो दिन ही नहीं, जिस जीवन में तू ना हो जीवन नहीं, जिस दिन में तू ना हो वो दिन ही नहीं, जिस जीवन में तू ना हो जीवन नहीं। हालेलुया। जीवन
खुशी तू ही है, रिश्तों का जन्म तू ही है, मेरे दिल की खुशी तू ही है। जिस दिन में तू ना हो वो दिन ही नहीं, जिस जीवन में तू ना हो जीवन नहीं, जिस दिन में तू ना हो वो दिन ही नहीं, जिस जीवन में तू ना हो वो जीवन ओरी मा शांदला मा सेहरे वेरे वेरे वेंदला ओरी हिरी बिशा बराबर बांदला हंत्र मा सेहरी आला. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. देवाक आर्गां, देवाक दिनवास, देवाक स्तुती, देवाक महिमा. आयज खरें आसा बा, ज्या दिसा आमचो सर्वेस्पर देव आमच्या सांगाताक ना, तो दीस उजवाडोन पासून तो दीस नासल्या भाशेन. आमेन. पण आमच्या जिवितांत देव चड म्हत्वाचो आसा, इम्पॉर्टंट आसा बाबा. सो त्या देवाक तुमी अशेंच सजवा नाकात, कित्याक तो तुमच्या जिविताचो मुखेली स्थान आसा. आमेन. प्रमुख स्थान आसा. त्या देवाक तुमी अशेंच करिनाकात. ताका योग्य तो मान दियात, ताका योग्य ती रिस्पेक्ट दियात. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक तो देव आसा आनी ताका मान आमी दिवंकूच जावं. आमेन. दिवंकूच जावं. आजचे देवाचें उतर पळोवया आनी ह्या देवाच्या उतरान आमी ब्लेस आसतल्या. हर एक उतार जे आमी उलयता आनी हर एक उतार जे आमी आयकता त्या उतरा वरवीं आमी ब्लेस आसा. आमेन. आजचे देवाचें उतर घेयात. इफिसकाराचें पत्र 6 आनी 18. इफिशियन्स चॅप्टर 6 वर्स 18. इफिसकाराचें पत्र 6 आनी 18. आनी ते अशें बरयता देवाचें उतर. बागेत पावले. इफिसकारा. आत्मो सुचयता त्या प्रमाणे सगळो वेळ मागणें करात. सगळ्या भक्तां खातीर जागृत रावन प्रार्थना करून फाटीं सरो नाकात. प्रेज द लॉर्ड. सो ही बरयता आत्मो सुचयता त्या प्रमाणे सगळो वेळ मागणें करात. प्रेज द लॉर्ड. हे आतां खूब म्हत्वाचें वस्तू बागेत पावलू सांगता आत्मो सुचयता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. सो सजमोन घेयात. ह्या उतरा वरवीं बागेत पावलू आमकां सांगता आत्मो सुचयता. आमेन. आत्मो तुका सुचयता, म्हाका सुचयता प्रेर करूं. आत्मो सुचयता. आनी देवाचें उतर हेंच सांगता आत्मो सुचयता त्या प्रमाणे सगळो वेळ मागणें करात. सगळो वेळ. प्रेज द लॉर्ड. आत्मो सुचयता. प्रेज द लॉर्ड. सजमोन घेयात. आजून ताका थोड्यांक मागण्याचो अर्थ सजमोंक ना. प्रेज द लॉर्ड. मागण्याचो अर्थ सजमोंक ना देखून तुमचे भितर खंयची व्हड सक्ती आसा ती तुमकां खबर ना. आयजुनूय आमी इतली व्हड जाल्या तरी एका भिकाऱ्या भाशेन दुसऱ्यांच्या मागण्याचेर आमकां डिपेंड रावचें पडटा. आमेन. कित्याक आमकां आमच्या मागण्याचेर विश्वास ना. रिजन कितें? जायते जाणांक हांव मागतना आयकलां. हांवूय फाटल्या दिसांनी ज्या वेळार म्हाका सत खबर नासलें हांव दुसऱ्यांच्या मागण्याचेर डिपेंड आसतालो. दुसऱ्याक सांगतालो म्हजे पासून माग. पूण आमच्या लायफान आतां ताकायत आमी दुसऱ्यान पासत मागोकूच सांगत येयल्या. आमी दुसऱ्यांक सांगतच येयल्या आमचे पासत माग. तुमी केन्ना मागतल्यात? इवन आमी मेलेल्या मनशान लागीं वचून मागता आमचे पासत माग. तुमी केन्ना मागणें करूंक शिकतले? पळयात म्हत्वाची वस्तू जेजू ज्या वेळार ह्या संवसारान आसलो त्या वेळार तेणी आपल्या जिवितान केल्या ती शिसांकां मागणें शिकयला तेणी शिसांकां मागणें. तेणी तांकां एकटें सोडूंक ना. तेणी तांकां मागण्याचें व्हॅल्यू सजमोन सांगलें कितें आसा आनी त्याच परी तो मागणें करतालो. आनी शिस्त ताका पळयताले. जेजू एक सुरे स्वातेचेर वयता मागणें करता. जेजू खंय वयता मागणें करता. जेजू एका स्वातेचेर गेलो मागणें करता. सो शिस्त ताका पळयतालें तो मागणें करता तें.
प्रेज द लॉर्ड. सो मागणेचो म्हत्व सुबेस आसा. प्रेज द लॉर्ड. पूण आजच्या आमच्या आमी ज्या रावता त्या संवसारान आमी एका दुसऱ्याच्या मागणेचेर डिपेंड आसा. दुसऱ्याचे मागणे म्हटल्यार कोण तरी म्हाजे पासत मागतलो आनी म्हजें काम बरें जातलें. आयज पळयात जायते ब्रदर्स आसात, जायते देवाचे सेवक करणारे आसात न्हू, जायते पळयात ब्रदर्स आसात. हांव ताका रॉंग म्हणना, ओके, हांव रॉंग म्हणना. पूण आमी कितें करता, हां ब्रदर येयलो, हां ब्रदर आमचे पासत माग. अरे तुमचे पासत माग, तुमी केन्ना मागोंक शिकतल्यात. प्रेज द लॉर्ड. प्रॉब्लम हें जाला आजुनूय आमकां दुसऱ्याच्या प्रेयराचेर डिपेंड रावची वेळ आसा. प्रेज द लॉर्ड. डिपेंड रावची वेळ आसा. अजुनूय आमी दुसऱ्यांच्या प्रेयराचेर डिपेंड रावता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. दुसऱ्यांच्या प्रेयराचेर डिपेंड रावता. कित्याक देवान तुमकां ताकद दिवंक ना. कित्याक देव तुमचें आयकना. प्रेज द लॉर्ड. देव तुमचें आयकना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पळय देव हर एका मनशाचें आयकता. प्रेज द लॉर्ड. हर एका मनशाचें आयकता. प्रेज द लॉर्ड. हर एका मनशाचें आयकता. सो आयचे आमी जर पळयता जाल्यार आमच्या जिवितान जायतीं जाणांना प्रेयराच्या संदर्भान आमी लेजी जाल्या. आज जर कोणी आमकां कोटेशन दिलें, हां हें कोटेशन वाच आनी तुका बरें मेळटलें, आमी तेंच कोटेशन आयुश्यभर तुजें मरणाचो समय येयसर तेंच कोटेशन वाचताय. आतां बायबल कोण वाचतलो? आमेन. बायबल कोण वाचतलो? प्रेज द लॉर्ड. आमचें जिवीत हें अशें जाल्लेलें आसा. आमकां आज देवाची गरज आसा. कित्याक तर म्हाज्या जिवितान सगळें बरें आसूंक जाय. आयज म्हाका देवाची गरज आसा कित्याक म्हाज्या जिवितान सगळें बरें रावोंक जाय. ओके. प्रेज द लॉर्ड. पळयात बाबा, ज्या वेळार तुमच्या जिवितान देव आसतना त्या वेळार सगळेंच बरें तें जाता. प्रेज द लॉर्ड. कांयूच वायट जायना. सगळेंच बरें तें जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सगळेंच बरें तें जाता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. सगळेंच बरें तें जाता. पळय सजमून घेयात, तुमच्या जिवितान सगळ्यान म्हत्वाचें आसा तें म्हटल्यार प्रेयर. आनी जायतीं जाणां आमी प्रेयराक आजुनूय सजमोन घेयना. प्रेज द लॉर्ड. आजुनूय प्रेयराक सजमोन घेयना आमी. प्रेयर म्हटल्यार कितें तें आजुनूय सजमोन घेयना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आजुनूय सजमोन घेयना. कितें जावन आसा प्रेयर? आजुनूय आमकां न्हू आमी खंयच्या तरी पुस्तकाचो आदार घेता. आमची काकूत कर. पुस्तकाचो आदार. देवान 2000 वर्सां आदी तुजी काकूत केली. आतां तुका काकुतीची गरज ना कित्याक काकूत तुजी ऑलरेडी जालेली आसा. तेणी तुका बक्षाणें ऑलरेडी 2000 वर्सां आदी दिला. खुर्साचेर मेला तेन्ना तुका परतून बक्षाणें मागोवची गरज ना. वन सॅक्रिफायस, एक बलिदान आनी तुजी सगळीं पातकां नाटक करता. आमेन. जर आमी परतून जर तेचे बलिदानाचेर डावट धरता जाल्यार तें रॉंग आसा. परतून आमकां जेजू क्रिस्ताक मारूंक जायना. सजवून घेयात. प्रेज द लॉर्ड. पळयात थंय भाग्येत पावलू स्पेशली सांगता कितें तर आत्मो सुचयता त्या प्रमाणे. आत्मो सुचयता. हो, अमेझींग. आत्मो सुचयता. तुका खंयच्या वेळार कितें प्रेयर करूंक जाय आत्मो शिकयता. पळयात तुमकां आनीक एक सांगता. पळयात रोम कराचो हितूनसून आनीक तुमकां सांगता 8वो अवेसूर आनी 25 रोमकरन चॅप्टर 8 वर्स 25. सॉरी 26. रोमकरन चॅप्टर 8 वर्स 26. रोमकारांचो पत्र 8वो अवेसूर 26. तेच बरी आत्मो आमच्या असतकायेच्या आदाराक येता तर फावो ते भाशेन कितें मागचें तें आमी नकळो देखून उतरांनी उच्चारूंक जायना तसले हुस्कार सुटकार सोडूंक
आत्मो आमचे खातीरूच आपुणूच विनंती करता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. पळय तुका आत्मो सुचयता अरे ह्या वेळार प्रेयर करूंक जाय. तुका पळय केन्ना केन्ना कितें आसता, आमी बिजी आसता टायमार आनी आत्मा सांगता ना प्रेयर कर. सो आमी प्रेयर करूंक जाय. सो आत्मा सांगता ना आतां हे प्रेयर करूंक जाय, हे प्रेयर. आत्मा सांगता आतां अन्य भाशेन उलोवंक जाय, अन्य भाशेन उलोवंक. आत्मा सांगता आतां बायबल वाचूंक जाय. आत्मा सांगता आतां वर्शीप करूंक जाय. आत्मो सुचयता. आमेन. म्हाका सांगात कितल्यांका तुमच्या मदें काय आत्मो सुचयता. तुम्ही म्हणटाला ब्रदर आत्मो सुचयता हें बाजूकूच रावले ब्रदर, आमी मागणेच करना. आमेन. आमी मागणे थोडीं जाणां खूब जाण पळयले ब्रदर फोन करता आनी सांगता ब्रदर म्हाजें मातशें काम आसा, म्हाजें मातशें भायलें काम जायना ब्रदर माग. ओके. हांव विचार करता अशें कशें जावंक शकता. एक मनीस आजुनूय 35 years 25 years आसुनूय पासून आजुनूय तो कुबडो कसो रावंक शकता प्रेयरच्या बाबतींत. आजुनूय तो दूद पियेल्या भुरग्या भाशेन कसो रावता. कितें जालां जाणा, आमकां कोणें शिकोवंकूच ना प्रेयर करूंक जाय कशी ती. प्रेयर करूंक जाय कशी ती आजुनूय आमकां शिकोवंक ना. आमची प्रेयर दुसऱ्यांचेर डिपेंड आसा. आमकां ओके थोड्यांकां खबरूच ना प्रेयर कोणा लागीं मागोवची ती. थोडीं जाणां प्रेयर मेलेल्या मनशान लागीं मागतात. ना, टोटली रॉंग जावन आसा. मेलेल्या मनशांक लागीं तुका प्रेयर मागोवंक जायना. कित्याक मेलेलीं मनशां आतां थंय नात. प्रेज द लॉर्ड. मेलेलीं मनशां नात. पळय जायतीं जाणां म्हाका केन्ना तरी अजाप दिसता जिव्या देवा कडेन मागोवचें सोडून मेलेल्यांक कडेन कित्याक मागता आमी. जिवो देवा लागीं मागलेले तुमकां मेवता जाल्यार मेलेल्या लागीं कित्याक मागता आमी. केन्ना केन्ना आमच्या मागण्याचो अर्थच सजमाना. प्रेयर बायबलान तुमी जर पळयतात जाल्यार बायबलान प्रेयर इम्पॉर्टंट दिला. पळयात थोड्यांका दिसता न्यू टेस्टमेंट केन्ना सुरू जाला. थोड्यांका दिसता नवो करार ह्यो माथ्यू चॅप्टर पासून सुरू जाला. ना, नवो करार ह्यो सुरू जाला एक चॅप्टर पासून. धर्मयुतांच्या इतिहासा पासून न्यू टेस्टमेंट सुरू जाला, नवो करार सुरू जाला. पळयात जेजू ख्रिस्त तेन्ना पुनर्जीवन जावंक नसलो आनी ज्या वेळार पवित्र आत्मा येयलो तो एक नवो करार जो भासायलो करार आसलो तो पुरो जालो. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. दिस इज द न्यू कवर्नंट. आमेन. आणि त्या कवर्नंटांमध्ये त्या करारामध्ये आत्म्यांक व्हॅल्यू आसा, आत्म्यांक मान आसा. पळयात त्या जर तुमी एक चॅप्टर पळयतात धर्मयुतांचो इतिहास पळयतात जाल्यार तुमी पळयात हर एक शीस जे 12 शीस आसले जे देवान वेचून काडलेले ते हर एक शीस आत्म्यान मागणें करतात. पवित्र पुस्तक सांगता एक चॅप्टरान पळयात पेद्रू आत्म्यान भरलो, पेद्रू आत्म्यान उठलो, पेद्रू आत्म्यान थंय गेलो, फिलिपान ताका आत्म्यान उबारून येयलो, पावलून आत्म्यान हें केलें, पावलून आत्म्यान तें केलें, पावलूचो लेस पासून पडल्यार बरें जातालें, पावलूची सावली पासून पडल्यार बरें. हाव पॉसिबल, कशें शक्य? आत्म्यान. आत्म्यान. प्रेज द लॉर्ड. तुमकां एक उगडास करून दिता आनी एक उगडास करून दिता. पळयात ज्या वेळार मागणें करूंक देव मंदिरान वयतालो न्हू, आनी देव मंदिरान जेन्ना मागणें करूंक वयतालो तेन्ना कोण दिश्टी पडलो ताका? लंगडो न्हू. ताका उबारून व्हरताले, जाणा न्हू तुमकां, उबारून व्हरताले. आनी ज्या वेळार पेद्रू आनी जुवांव न्हू लंगडो ताका उबारून व्हरताले त्या वेळार त्या लंगड्यान तेंचे लागीं मागलें. कितें मागलें? म्हाका कितें तरी दियात. पेद्रून म्हटलें बाबा म्हजे लागीं कांय ना, म्हज्या लागीं भांगारूय ना, रुपयाय ना, पूण जें कितें आसा म्हज्या लागीं तें तुका दिता. आतां तो पळोवंक लागलो हेच्या लागीं कितें आसा. प्रेज द लॉर्ड. पूण पेद्रू लागीं आसलें तें सगळ्यान सामर्थ्यशाली आसलें. आमेन. पेद्रू लागीं आसलें तें देवाचें उतर. आमेन. आनी तें उतर सामर्थ्यशाली आत्म्यान भरलेलें उतर आसलें. पेद्रून म्हटलें म्हजे लागीं भांगारूय ना, रुपया ना, पूण जें कितें आसा तें हांव तुका दिता, म्हाका पळय. आमेन. आनी ज्या वेळार पेद्रूक तेणी पळयलें, उठ तुजे हातरून घे आनी चलोंक लाग. आमेन.
पण देवाचे उतर कितले सामर्थ्यशाली आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कितले सामर्थ्यशाली. पेद्रून त्याच्या उजव्या हाताक धरलो, ताका उबो केलो आनी पवित्र पुस्तक सांगता थंयचे थंय तेचे खुबे घट जाले. आमेन. थंयचे थंय तेचे खुबे घट जाले. कशे खुबे घट जाले? आत्म्यान. प्रेज द लॉर्ड. आत्म्यान. पळयात आतां आमी जर अशेंच केलें जाल्यार ओके, फाल्यां सकाळीं आमकां एक कोण तरी लंगडो दिसता आनी आमी गेले आनी म्हणटा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उबो रावतले ना. ताका रिजन आसा. पळयात ज्या वेळार पेद्रू आनी हांव सांजेचे 3 वाजता प्रार्थना करून देव मंदिरान वयताले तेच्या आदी ती होल नायट प्रेयर करताले. आमेन. अख्खी रात प्रेयर करताले. आतां पेद्रू ह्यो पेद्रू नसलो तर पेद्रूचे भितर देवाचो आत्मा असलो. आमेन. सो पेद्रून ताका हात लागना पूण देवान ताका स्पर्श केलो. आमेन. पळय आयज आमचे भितर जी मिलागा जाता, आयज आमचे भितर जी अजापा जाता तो खंयचो मनीस करना तर देवाची सामर्थ्यशाली पवित्र आत्म्याची सक्ती करता. आमेन. आनी पवित्र आत्म्याची सक्ती आमकां उठयता आनी तीच आमकां बऱ्या त्या वाटेर व्हरोन पावयता. आमेन. ज्या वेळार कोणूय म्हणटा इन द नेम ऑफ जीजस, ज्या वेळार जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उलयता थंय सामर्थ्य आसा, थंय स्वतंत्र आसा आनी थंय सुटका आसा. आमेन. हालेलुया. पूण प्रॉब्लम ह्यो जाला बाबा, आमकां हेची संवयूच ना. आमकां सांगलां जाल्यार तूं अशें म्हूण जेजू तुजो मोग करता, जेजू तुजो मोग करता. 7 वेळा आमी तेंच म्हणटाले जेजू म्हाजो मोग करता, जेजू म्हाजो मोग करता. हे प्रेयर न्हू. मरिये माय आत्म्यान भरलेली, पवित्र आत्म्यान ती भरलेली, सोबीत कायेन ती भरलेली आत्म्याच्या. आनी पेंटिकॉस्टच्या दिसा ती पासून आसली, 12 दिसा सांगात ती पासून आसली आनी ती पासून आत्म्यान उलयताली. आत्म्यान उलयताली. इम्पॉर्टंट आसा आत्म्यान उलोवप. इम्पॉर्टंट आसा. जितली वगत तुमी आत्म्यान उलयताले तितले वगत देवाचें सामर्थ्य देंवतलें. आमेन. तितले वगत. सो पळयात आयचे जो देवाचें उतर जावन आसलें इफिस्करन चॅप्टर 6 न्हू, खूब म्हत्वाचें आसा. इफिस्करन चॅप्टर 6 वर्स 18. आत्मो सुचयता त्या प्रमाणे सगळो वेळ मागणें करात. आत्मो सुचयता. प्रेज द लॉर्ड. आत्मो सुचयता. प्रेज द लॉर्ड. सो हें कार्य जावन आसा मागण्याचें, मनशांचें न्हू पूण आत्म्याचें. आमेन. कित्याक आत्म्यांक जाय तुमी मागणें केल्लें, आत्म्यांक जाय तुमी देवाच्या लागीं गेले, आत्म्यांक जाय तुमी देवा भाशेन जाल्ले, आत्म्यांक जाय. आमेन. आत्म्यांक जाय. सो प्रेयराक तुमची पॅशन करात, प्रेयराक तुमची हॅबीट करात आनी प्रेयराक तुमची जिवीत करात. कित्याक ते आत्म्यांक जाय. आमेन. ते आत्म्यांक जाय. पळयात देवाचें जिवीत तुमचे भितर आसा आनी हें जिवीत घेवन आमी चलता कित्याक आत्म्यांक जाय तुमचे भितर देवाचें जिवीत आसलें. आमेन. थँक्यू जिजस. हे दिसा पासत, ह्या वेळा पासत, हे तुज्या उतरान पासत. तुजी उतरां सशणीक जिविताची. जेका सस्मता तो आपलें जिवीत बदलता. जो जिवीत बदलता तो व्हडलें झाड जाता. त्या झाडाची फळां हेर खातात आनी ती वाडटा. हांव पळयता एक वाडतो अनुग्रह, हांव पळयता एक वाडतें सामर्थ्य. हांव पळयता ह्या वेळार जिबे संदर्भान कसली पिडा आसा जाल्यार वा जीब कशी जड कशी जाता जाल्यार जेजू क्रिस्ताचे ह्या वेळार थंय सामर्थ्य देंवता आनी ती जीब जड आनी जिबेचे कसलेच पिडा रोग कितें आसा जाल्यार जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पयस वयता. आमेन. गॉड ब्लेस बाबा. गॉड ब्लेस.